डॉक्टर पोनराज, डॉक्टर तिवारी, डॉक्टर वैशाली, जूट, डॉक्टर राताबोली, डॉक्टर प्रशांत आणि बाकी सगळे आमचे HOD जे हांगा आयल्या मुद्दम आमचे सिस्टर्स, वेटरन आणि कॅन्सर डिपार्टमेंटाचे आमचे ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे सगळे स्टाफ आयज आमी पयली प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान आमी अनावन्स केल्ले की गोंय राज्यान आमी आनी तुमी पळयलें की त्या दिसान आमचे देशाचे हेल्थ मिनिस्टरान बी सगळ्यांनी रिट्वीट एम्स पासून सगळे हेल्थ मिनिस्ट्री पासून सगळे की आमी 1 लाख ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनिंग्स आमी कंप्लीट केल्ले आसा। आतां आमी ऑलरेडी अरेंजमेंट केल्ले आसा की आनी 1.5 लाख सुमार आमचे टोटली 2.5 लाख महिलांक कवर करपाचो आमचो प्रोसेस चालू जाल्लो आसा। कॅन्सर केअरान जे कितें आमकां करूंक जाय प्लस नोटिफायड डिजीज करपाक आमी ते ऑलरेडी लॅब्स आनी हे सगळ्या लोकांनी आमचे लक्षांत हाडपाक जाय आनी डिजिटल कॅन्सर रजिस्ट्री हे सुरू करपाक आमचे प्रायोरिटी आहा आनी डॉक्टरच्या माध्यमांतल्यान ते बेगिना बेगीन सुरू करपाचो जशें आमी आमचे इन्सुलिना खातीर आमी नोवो नॉर्डिस बरोबर आमी ते डिजिटल आमी डायबिटीजा खातीर आमी रजिस्ट्री चालू केल्या। आयज पेशंटा खातीर फक्त स्क्रिनिंगाच्या माध्यमांतल्यान मर्यादीत आमी रावना। स्क्रिनिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयता की नवे नवे ड्रग्स जे येता, नवे नवे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल्स जे येता हे सामान्य जनतेचे हेजे अफोर्डेबिलिटीचे हेजे भायर आसता ते आनी म्हणूनच आयज राज्य म्हणून गोवा राज्य म्हणून आमी सदां आमी करता सांगता की गोवा मॉडेल आनी परत गोवा मॉडेल तुमकां परत एकदां सांगता आमचे सिस्टर्स हांगा जे सगळे बरें काम करता तांकां परत एकदां थोड्या सिस्टर्सांक आमी टाटा मेमोरियलान आमी धाडलेले आसा ट्रेनिंगा खातीर आनी थोडो स्टाफ आमी टाटा मेमोरियलान आमी धाडटले ते आमचे योग्य तरेचे तांकां एक्सपोजर गावपाक आमी टाटा मेमोरियलाच्या बरोबर आमची जी अग्रीमेंट जे जाल्ले आसा आनी तेणी कांय चेंजीस केल्ले आसा ड्रॉइंगान म्हणून खंय तरी आमचे कन्स्ट्रक्शनान ते फास्ट ट्रॅक व्हरपाक आमी ते आतां अप्रूव करून ते फास्ट ट्रॅक व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आयज रॉश बरोबर बी आमी एक MOU सायन करपाचो एक MOU ऑलरेडी आमचो आसा। MOU ब्रॉड स्पेक्ट्रम करपाक बी आमचो प्रयत्न आतां चालू तेंचे कडेन चर्चा करून आमी फुडें व्हरतले। परत एकदां गोंयच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी हें सरकार तुमचो सरकार हे सरकार तुमच्या खातीर काम करता। सरकार लोक आमकां निवडून हाडटा कितें तरी बरें करपाक म्हणून निवडून हाडटा। आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे बजेटान तुमी पळयल्यार आयज आउटरीच एंड हेल्थ केअरचेर चड भर दिल्ले आसा। गोंय राज्यान आमी सदां म्हणटा की गोवा मॉडेल म्हणून आमी सदां म्हणटा बेश्टे नांवा खातीर काय परसेप्शन बिल्डींग काय पब्लिसिटी खातीर गोवा मॉडेल न्हू पूण खऱ्या अर्थान आमी जें कितें काम करता तें काम फुडें व्हरपाक म्हणून आमचो प्रयत्न सदां आसता। आयज सगळे मिडियाक हांव सांगूंक सोदता की हे कित्याक हांव करता हे फक्त लोकांक आमी सोयी सुविधा आनी लोकांक एक्सेसिबल हेल्थ केअर आनी एक्सपेन्सीव मेडिसिन्स लोकांचे दारार पावोवपाचो पेशंटाक तेजो फायदो जावचो म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आसा। आयज ब्रेस्ट कॅन्सराचे अवेरनस करपाक बी आमचो प्रयत्न पूर्णपणे चालू आसा आनी आयज आमी नवें इंजेक्शन एक मोनोक्लोनल आमी नवें इंजेक्शन सबक्युटेनियस आमी चालू केल्लें आसा एक पर्ट्युझुमॅब ट्रस्ट्युझुमॅब हे कॉम्बिनेशन इंजेक्शन आसा ते सबक्युटेनियस दिवचे पडटा आनी हे आमी पयले पेशंटाक आयज दिल्ले आसा। हे इंजेक्शनाचो कॉस्ट आसा 4,20,000 आनी हे पेशंटा खातीर दिवपाक म्हणून आमी वर्साक म्हाका दिसता असले जे पेशंट आमकां हे लागतले एक 10-12 अशे पेशंट येवं शकता जेंकां ह्या तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल दिल्ले तेंचें जीवन आमी वाचूं शकता लायफस्टायल बी आमी इम्प्रूव आनी आयज वर्ल्ड कॅन्सर डेच्या दिसा आमी ह्या निमित्तान आमी आयज चालू करपाचो आमी डिसिजन घेतलें। परत एकदां सांगता गोवा पयलें राज्य आसा पयलें गव्हर्मेंट गोवा मेडिकल कॉलेज पयलें हॉस्पिटल आसा गव्हर्मेंटाचें जे खंय आमी फ्री ट्रिटमेंट आमी दिवपाचो आनी इंजेक्शनाक आमी इन्क्लूड केल्लें आसा। देशान खंय असलें इंजेक्शन फ्री दिना आनी हेज्या माध्यमांतल्यान आमची जनता आमची महिला जेंकां ब्रेस्ट कॅन्सर जाता जेंकां फक्त केमोथेरपीचेर पयलीं आमी ट्रिटमेंट दिताले आयज टार्गेटेड सेल थेरपी दिवपाचो आमचो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा। टार्गेटेड म्हणजे जेन्ना केमोथेरपी दिता तेन्ना बाकीचे सेल बी ताका अफेक्ट जाता। टार्गेटेड सेल थेरपी केल्यार इम्युनोसेल थेरपी आनी सगळे टार्गेटेड थेरपी हे नवे तरेची थेरपी येवंक लागल्या। हे थेरपी फक्त ते कॅन्सराचे सेल्साचे टार्गेट जावन ते डिस्ट्रॉय करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा। तेजे बरोबर इम्युनिटी खंय त्रास जायना आनी इम्युनिटी वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आयज रॉशान आमकां 50 कुपन्स दिल्ले आसा वेगवेगळे ट्युमर मार्कर्स पासून वेगळ्या गोश्टी टेस्ट आमी घेवन करूं शकता। ह्यो टेस्ट जे 50 दिल्ले आसा ते हजारांनी रुपया लागता प्रत्येक टेस्ट करून घेवपाक। केन्ना केन्ना अशे मार्कर्स आसता जे कशें म्हणटा ते फावंडेशन 1 एक टेस्ट आहा म्हाजे स्वताच्या आईक जेन्ना ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्ट जाल्ले
तिचे ट्रिटमेंट आतां चालू आसा, पूण त्याच बरोबर आमकां तें करचें पडलें पळोवपाक की खंयचो ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल ताका योग्य तरेन आमी हें करूं शकता. आनी एक केन्ना केन्ना कोण म्हणटा रक्त टेस्ट केल्यार तेज्या माध्यमांतल्यान बी आमी वेगळ्या तरेन आमी म्हायती काडूं शकता. तशें नासता ते टिश्यूच्या माध्यमांतल्यान बायोप्सी जेन्ना करता ते घेवन फावंडेशन 1 टेस्ट करता, ताका म्हारग त्यो टेस्ट, एका अमेरिकेक धाडचें पडटा. आयज बी मुंबयच्यान ते अमेरिकेक धाडटा, अमेरिकेच्यान ते टेस्ट करून मागीर तुका गावता. आमकां ही सोय आमच्या हॉस्पिटलान जाल्ली जाय आनी आमच्या हॉस्पिटलान आमी करपाक सगळें धडपड जें करूंक जाय आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज पर्यंत जे कितें आश्वासनां आमी लोकांक दिल्या की लोकांचें जीवन सुरक्षीत दवरपाक आनी महिला स्वास्थ देश आनी स्वास्थ महिला म्हणून देशाचे प्रधानमंत्री म्हणटा तेन्ना आमी महिलांक आमी स्वास्थ जर योग्य तरेन आमकां सांबाळपाक जाय, हे ओवरऑल प्रोटोकॉल्स आमकां इनकॉर्पोरेट आमच्या हॉस्पिटलान करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. त्याच बरोबर आमी ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग पूर्णपणे फास्ट ट्रॅकार आमी व्हरतले आनी त्याच बरोबर हांवें सांगले प्रमाणे फुडल्या 2 वर्सां भितर आनी 1.5 लाख महिला आमी स्क्रिनींग करपाचो आनी टीम वाडोवपाक हांवें सांगलेलें आसा तांकां. आनी ह्या तरेचे गोश्टी करून घेवपाक आनी रॉश कंपनीक हांव आभार व्यक्त करता की ते आमचे बरोबर MOU तेंचो आसा. MOU बरोबर हेमोफिलिया पेशंटा खातीर बी आमी वेगळ्या तरेचें इंजेक्शन पूर्ण पयर सांगलेल्या प्रमाणे सगळे 48 जे हेमोफिलिया पेशंटांचे इंजेक्शन ते ट्रिटमेंट जे दिवंक जाय ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट आमी आमच्या राज्यान दिता. त्याच बरोबर आमी हे सगळे गोश्टी आयज सांगल्या प्रमाणे तुमकां हो मोनोक्लोनल सबक्युटेनियस इंजेक्शन जे आमी दिवपाचें चालू केल्या खंयच्याच तुमकां हॉस्पिटलान गावचें ना. ते गोवा मेडिकल कॉलेजानच आमी चालू केल्लें आसा. आनी कॅन्सरा खातीर ट्रिटमेंट जर जाय म्हाका दिसता गोवा मेडिकल कॉलेज योग्य इन्स्टिट्यूशनां जे आमी टाटा मेमोरियल बरोबर आमी MOU सायन केल्लो आसा. आमचे OPDs बी आमी ते फास्ट ट्रॅक करून आनी फ्रिक्वन्सी वाडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता की रॉश आनी गोवा मेडिकलचें असोसिएशन आनी स्ट्रेंथन करपाक आमचो पूर्णपणे प्रयत्न आसतलो. म्हणजे आमच्या गोंयचे जनतेक आनी गोंयच्या महिलांक आनी ब्रेस्ट कॅन्सर पेशंटाक सर्वाय